जिविताचो अनुभव. एक भावार्थी ओस्तोरी एक दिसा आपल्या जिविताची कथा सांगताली. तिका वाचूंक वा बरोवंक येना आसलें. ती शिकूंक नासली. एक दीस एका रेतीराक गेलोले कडेन देवाच्या उतराची पोरगोटणी जाताली. दुसरी पवित्र पुस्तक कशे भाशेन उक्तें करतात आनी वाचतात तें तिणें पळयलें. आपुणूय पवित्र पुस्तक उक्तें करून वाचूंक प्रयत्न करतली म्हूण तिच्या मनांत जालें. दुसऱ्या दिसाक रेतीराक वेतना ती पवित्र पुस्तक घेवन गेली आनी रेतीर दिता तो पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां सांगता तें उक्तीं करूंक प्रयत्न करूंक लागली. देवा कडेन मागूंक लागली, आपणाक तुजें उतर उगडूंक आनी वाचूंक शिकय म्हूण. देवा कडेन मागताली. देवा कडेन मागत रावली. सवकास सवकास ती पवित्र पुस्तक उगडूंक शिकली. आतां वाचूंक जाय, लोक वाचतात तें आयकून वाचूंक प्रयत्न करूंक लागली. ती भावार्थी ओस्तोरी जिका वाचूंक आनी बरोवंक येनासलें, ती आतां देवाचें उतर बरे तरेन परगट्टा. पवित्र पुस्तक दुसऱ्यांक उक्तें करूंक शिकयता. भाग्यवंत पावलो तिमोथाक बरोवन पवित्र पुस्तकाचें वर्तेपण सांगता. सगळें पवित्र पुस्तक देवाच्या प्रेरणान बरयलां. शिकोवन दिवंक, चुकी काडून दाखोवंक, लोकांक नितायेर हाडूंक, तांकां देवाक मानता तसल्या जिविताचे वाटेर फुडें व्हरूंक तें उपकारता. ह्या उतरां उद्देशीं भाग्यवंत पावलो आमकां देवाचें उतर आमच्या जिवितांत कितें करता तें सांगता. आदल्या कोरारांत इसायास प्रवाद्याक हेजेकियान म्हणलें, तूं म्हाका परगट करताय तें सर्वेस्पराचें उतर दारजोणें हाडटलें उतर. होय, देवाचें उतर ताचे पुर्जेक एक दारजोणें. ताका लागून सिमांव पेद्रून जेजूक म्हणलें, तुजीं उतरां सासणीक जिविताचीं. जेजूच्या उतरां भायर आनीक कांयच ना म्हूण पेद्रून वळखून घेतलें. देवाच्या उतराची वळख सगल्यांक गरजेची ना तर जेजू आमचेर जे परी ताणें इमावसाक वेतोल्या शिसांचेर शीण करून म्हणलें तशें आमकांय म्हणटलो. कितलें म्हूण गोळे आनी प्रवाद्यांनी सांगलोलें तितलेंय सोत मानूंक कितले म्हूण जड मोनाचे मनीस तुमी. देवाचे कुशी प्रमाणें क्रिस्तान हें सगलें सोंसचें आनी अशें आपले मोहिमेंत प्रवेश करचो म्हूण नकळो आसल्यात तुमी. मागीर मोइसेसा आनी सगल्या प्रवाद्यां मेरेन आपणाक लागतात तितल्याय शास्त्रांचो अर्थ तो तांकां सांगूंक लागलो. शिकोवन. पवित्र पुस्तक म्हळ्यार कितें? पवित्र पुस्तक मनशांनी बरयलोली सगळ्यान व्हडली मोगाची कथा. देवाचो व्हडलो मोग मनशा सोबें दाखोवन जाला. पवित्र पुस्तक आमकां रोचता, आपयता आनी आपणा सांगाता इश्टागोतीन आनी मोगान जिवंक आपयता त्या देवा विशीं सांगता. पवित्र पुस्तका उद्देशीं आमकां देवाची आप परगटणी फावो जाता. दुसऱ्या हात्यार म्हणल्यार
पवित्र सोबेची जिवी परंपरा. पवित्र पुस्तक देवाची आप परगोटणेचो बरोवन दवरलेलो जिवो वाको. पवित्र पुस्तक मनशाची उक्तावणी करता. एक मनीस देवाच्या मोगाक जबाब दिवंक ताची अशक्ताय आनी ताचो शेवट. आप परगोटणी म्हळ्यार कितें? देव आपणाकूच उक्तो करता आनी मनशाची सोडवणे विशीं आपली येवजण कशी दाखयता. देवाची येवजण मनशांक उक्ती जाता ती आमकां पवित्र पुस्तकांत मेळटा. पवित्र पुस्तक कोणें बरयलें? पवित्र पुस्तकाक दोग बरोवपी आसात. एक दैवीक बरोवपी आनी जायते मनीस बरोवपी. एक दैवीक बरोवपी एकटोच देव. हें सगळें देवा उद्देशीं आनी बरोवप्यां उद्देशीं आमकां पवित्र पुस्तक मेळटा. मनशां उद्देशीं देवाचें उतर, जोड आनी उक्तें जाल्लें सत. कोणेंच हाचेर भासाभास करूंक जायना न्हय म्हूण दुबाव दवरूंक जायना, कित्याक देवाचें उतर भावार्थाच्या गुटाचो एक भाग. पवित्र पुस्तक कशें जल्माक आयलें? खेरीत मनशां उद्देशीं देवान पवित्र पुस्तक जल्माक हाडलें. तें म्हळ्यार बरोवपी, कवी, प्रवादी, एकठावपी, मांडावळीन घालपी आनी संपादपी. आदल्या कराराचें बरोवपी भावार्थाच्या समुदायाचे वांगडी देवाची भासावणी फुडें व्हरूंक आपणाक विचल्यात म्हूण ते बेस बरे जाणा आसले. देवाचें उतर बरे भाशेन आयकलां म्हूण तांचें बरोवप तांचो भावार्थ उगडापो करता. पवित्र पुस्तकांतलीं बरोवपां पवित्र कित्याक म्हणटात? पवित्र पुस्तकांतल्या बरोवपांक भावार्थी लोक पवित्र म्हणटात कित्याक तीं मनशांनी बरयलोलीं खरीं पूण पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणांत इन्स्पिरेशन बरयलांत. 2 Timothy 3:16, 2 Peter 1:20. पवित्र पुस्तक चुकी विणें अशें म्हणटाना ह्यो वस्तू मनांत दवरूंक जाय. बरोवप्याच्यो वेगवेगळ्यो रिती आनी चाली. पवित्र पुस्तकाचो मुखेल हुस्को जावन आसा देवा विशीं आमकां शिकोवन दिवंक आनी ताच्या मोगाक जबाब दिवंक. पवित्र पुस्तकाची वांटणी. पवित्र पुस्तक 2 भागांनी वांटून येता. आदलो करार जेजूच्या जल्मा आदीं आनी नवो करार जेजूच्या जल्मा उपरांत बरयलोलो. सिनाय दोंगरार इस्रायल परचे लागीं देवान करार केलो. ताचे भोंवती आदलो करार घुंवता देवान आपल्या लागीं करार केलो. कबलात केल्या हाची जुदेव परजेक खात्री आसली. करार म्हणजे कितें? कराराचो अर्थ म्हणल्यार निमाणें मरण. पत्र वो कबलात, प्रॉमिस. आदल्या करारांत 40 आनी 100 पुस्तकां आसात आनी तीं 4 भागांनी वांटल्यात. समृद्धीची 5 पुस्तकां, इतिहासीक 16 पुस्तकां, जाणवायेची 7 पुस्तकां
आनी प्रवादी 18 व्हडले 4 धाकटे 12 आनी 2 दुसरीं पुस्तकां. नव्या करारांत 27 पुस्तकां आसात आनी 3 भागांनी वांटल्यात. इतिहासीक 5 पुस्तकां, पोत्रां 19 पुस्तकां आनी प्रवादीक 1 पुस्तक. आदल्या आनी नव्या करारांत सगळीं 70 आनी 3 पुस्तकां आसात. आदल्या करारांत पयलें पुस्तक उत्पत्ती आनी निमाणें पुस्तक मलाकी. नव्या करारांत पयलें पुस्तक मातेवा परमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान आनी निमाणें पुस्तक जुआंवाक प्रकाशनी. पवित्र पुस्तक जिवाळ आनी जिवें. तातूंत आमकां मेळटात नाटकां, खुनांच्यो, क्रायम आनी वांशेच्यो लास्ट कथा, भक्ती, धमकावणी रिब्यूक, दूख खोंत, सादी जाणवाय, इबाडप आनी वीरताय हिरोइजम, बासावण्यो आनी शार्ती पावोवप. जबाब. देवान आमकां कित्याक रचला? देवान आमकां आपलो मोग करूंक, आपली चाकरी करूंक आनी मेल्ल्या उपरांत स्वर्गार वचूंक रचला. पवित्र पुस्तक जिवीत दितेलें पुस्तक, कित्याक थंय आमकां जिविताचें उतर मेळटा. देवाची सुचोवणी बरयलोलें पुस्तक. मनशांक शिकोवन दिवंक, चुकी दाखोवंक, निटायेर हाडूंक आनी न्याय नितीन वाडूंक आदार दिता. पवित्र पुस्तक जावन आसा जिणेचो एक हारसो. पवित्र पुस्तकाचे शिकोवणे मुखार हांव म्हज्याच जिविताची चवकशी करतां. जिणेची असोकताय नदरेक येतोच ती निटायेर घालूंक पवित्र पुस्तक आमकां वाट दाखयता. ह्या खातीर आमी सदांच पवित्र पुस्तक वाचूंक आनी नियाळूंक गरजेचें. देवाचें उतर निर्बेल असोत. मुन्नेच्या पुस्तकांत अशें मेळटा. देवाचें दर एक उतर निर्बेल. ताका शेरोना येतोल्यांत तो एक धाल. ताणें तुका बोबाट करिना जावंक आनी ताचे मुखार तूं फोटकिरो जायना जावंक ताच्या उतराक कांय चोडोवं नाका. देवाचें उतर सारकें पुराय केल्लें उतर, कंप्लीट. जीं कोण ह्या पुस्तकांतलीं बाकितां आयकतात तांकां हांव जुआंव ही शिटकावणी दितां. ह्या बाकिताक कितेंय चोडोवंक कोणूय फुडें सरीत जाल्यार तांकां फावो ती खास्त लावचें ना. ह्या पुस्तकार बरयलोलीं आसात तीं नश्टां देव तांच्या माथ्यार देंवयतलो. आनी ह्या पुस्तकांतल्या बाकितांतलें कोणूय कितेंय उणें करूंक फुडें सरीत जाल्यार तांकां देव ह्या पुस्तकार बरयलोल्यो आसात त्यो बासावण्यो भोगूंक दिवच्यो ना. जिविताच्या झाडाचें फळ खावंक आनी पवित्र शारांत ठिकाण करूंक तांकां मेळचें ना. देवाचें उतर अधिकार आसतलें. तुजें उतर सासणाक तोखता. सर्वेस्परा, स्वर्गार तें सदांच स्थिर. देवाचें उतर आमकां सगल्या गरजांक फावो जाता तसलें. सगळें पवित्र पुस्तक देवाच्या प्रेरणान बरयलां. शिकोवन दिवंक
चुकी काडून दाखोवंक, लोकांक निटायेर हाडूंक, तांकां देवाक मानता तसल्या जिविताचे वाटेर फुडें व्हरूंक तें उपकारता. ताका लागून देवाचो खरो भोक्त उत्तम जाता आनी कसल्याय बऱ्या कामाक पुर्तो जावंक पावता. देवाचें उतर देवाची कुशी पाळटा तसलें. तशेंच म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर म्हजी कुशी पाळल्या बगर आनी हांवें करूंक फर्मायलां तें शार्ती पावयल्या शिवाय निर्फळ जावन म्हजेशी परतून येना. देवाचें उतर आमच्या जिवितांत गरजेचें. देवाच्या उतरांतल्यान आमकां सोडवण मेळटा. कित्याक तुमकां देवान नवो जल्म दिला. तोच तुमचो बाप. तो विनाशी न्हय पूण अविनाशी. ताणें तुमकां आपल्या शब्दा वरवीं जिवीत दिलां. हो शब्द जिवो आनी सदां जिवो उरतलो. देवाचें उतर आमच्या पावलांक उजवाड. म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलोलो दिवो, उजवाड म्हजे वाटेचो. देवाचें उतर आमकां जाणवायेक व्हरता. उगडापें जावन तुजें उतर उजवाड घालता आनी साद्या काळजाच्या मनशांक समजणी मेळटा. देवाचें उतर आमच्यो खोंती आनी भार काडून उडयता. खोंतीन म्हजो आत्मो सुकून वेता. तुज्या उतरा पोरमोणें म्हाका उबार. देवाचें उतर आमकां खुशालकाय हाडटा. तुजी कुशी म्हळ्यार म्हजें सासणाचें दायज. तीच म्हज्या काळजाचो संतोश. देवाचें उतर शांती दिता. तुजे समृद्धीचो मोग करतात तीं व्हड शांती भोगतात. तीं कित्याकूच आडलून पडचीं नात. मोतेंत दवरूंक. पवित्र पुस्तका उदेशी आमकां देवाची बरी खबर मेळटा. पवित्र पुस्तक सत जावन आसा. पवित्र पुस्तक देवाच्या मोगाचो करार मनशां आनी देवा मोदें. पवित्र पुस्तक देवा विशीं आमकां शिकोवन दिवंक आनी ताच्या मोगाचो जबाब दिवंक. पवित्र पुस्तकाक 2 भाग आसात, आदलो करार आनी नवो करार. मोगाळा बापा. पवित्र पुस्तक जावन आसा मोगाचें हातयार. आमी तें दिसपट्टें वाचून आनी आमच्या जिवितांत आपणावंक शिकोय. ताचो सारको उपेग करूंक आमचें मन उजवाडाय. आमच्या जिवितांत कोश्ट, त्रास येतात तेन्नाच ताचो उपेग करूंक न्हय, पूण सगळ्या वेळार आनी तें वाचूंक आनी आमचें जिवीत तुकाच जायते भाशेन चलोवंक तेंच पवित्र पुस्तक आमचें सासणाच्या जिविताचें हातयार जावंक आमकां बापा तुजो आदार आनी कृपा दी. आमेन.